Leader of opposition Babu Kavlekar has questioned the Prime Minister Modi about the false promises given during his previous year. Babu said that Modi should first tell the Goans whether previous promises were fulfilled or not while addressing the BJP workers during his visit. He said BJP has taken Goans for granted. गोयचे लोकांच्या वतीन तांकां विचारतात की जी आश्वासनां ती 2014 दिल्ली आज 5 वर्सांचो म्हणजे ताजो टर्म कंप्लीट जावन आज परत एक फावटी 5 वर्सां उपरांत ते येतात तेन्ना त्यांनी आपली आश्वासनां त्यांनी त्या टायमार दिल्ली ती कितली पूर्ण केली हेजी रिप्लाय पयली दिवची. आज हांगा येयले उपरांत ते नवी आश्वासन कदाचित दिवं शकतात पण नवी आश्वासनां दिवची पयली जी आश्वासनां दिल्ली 2014च्या इलेक्शनाक तितली कितली पूर्ण जाली ह्या प्रायम मिनिस्टरांनी गोंयचे जनतेक पयली कळोवचें. ह्या 5 वर्सां भितर अक्षरशः अपॉइंटमेंट दिवपाक सुद्दां ते फेल जाले. गोंयच्या 3 खासदारांक त्या 3 खासदारां भितर एक युनियन मिनिस्टर एक पार्टीचे अध्यक्ष आनी अशें करून 3 खासदार तिनी खासदारांक अपयश येयल्लें आसा. आनी खास करून ज्या प्रायम मिनिस्टरान सांगलें की 1 म्हयन्या भितर जो मायनिंगाचो प्रश्न आपण सुटीव करतलो जे मायनिंग हे इम्पोर्टंट कोणो म्हणटा जो गोंयकारांचो जाल्यार आज 5 वर्सां ते तशें कशें उरले. हे सगळे विशय जेन्ना आसा ते तशे आसात. आज गोंयकारांक तेमी आपल्या ह्या भाशण जे आतां आयले उपरांत नवीन तेंचे जुमले जे आसा ते सांगपाक स्टार्ट करचे पयलीं गोंयकारांक हें सांगपाचें गरज आसा की 15 लाख अकाउंटाचे येतले म्हणले ते खंय पावले गोंयकारांक सांगपाक जाय. कित्याक कांय गोंयकारांनी जेंचे कडेन बँकेक अकाउंट नासले तेमी अक्षरशः काही पैसे कश्टाचे पैसे घालून अकाउंट ओपन केले आनी ते नॅशनल बँकेनी अकाउंट ओपन केल्ले कारणांनी ते 1,500-2,000चे पैसे जर कमी आसत जाल्यार ते पयशे सुद्दां ना जाल्ले आसात.